माझं नाव युतरीन फर्नांदीस. ओके. आता बायडवाडा कोरगांव. ओके, कितली वर्स जाली आता तू हे हांव माझ्या हितून पहिले पाय करतालो. आता हांव करता 43 वर्सां सुमार जाली. आता हे आता प्रोसेस पळयता तो सामको तुमचो प्रोसेस केन्ना कसो स्टार्ट जाता? रायट फ्रॉम लायक क्लिनिंग ट्रीज बी ते? हे हांव डिसेंबराचे जानेवारीचे 1 तारखेच्यान बेंडूंक स्टार्ट करता. फूल 1 म्हयनो लागता म्हाका बेंडपाक. आख्खो म्हयनो. मागीर स्लो स्लो काजू मेळोंक स्टार्ट जाता. थोडे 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 मेवतात. तितून मागीर आमी म्हणजे चालू जाता आमचे. आतां मातशे सुबेज मेवतात. तरी पूण हांव न्हू व्हडलें काय ना, चड ना काजींक काय. गेल्या वर्सा भाशेन ना, गेल्या वर्सा मातश्यो आसल्यो बऱ्यो, पूण ह्या वर्सा मातशे उणे आहात काजी. ओके. आता तुमचो आख्खोय लायव्हलीहूड हेजेरूच खो डिपेंड आसता? हय, म्हाजे तर आमी चडशे काजीचेरूच म्हाजे. 3 म्हयने आमी कमयता आनी वरासभर खाता खंय. हेल्प करपाक म्हाजी बायल, चेडो आनी एक चेडू आहा, ते आयज ना आनी ते गेला भायर. आनी दुसरे कोणी येतात फ्रेंड बी बियो काडपाक वोवपाक. आता निरो काडपाक तुमचो प्रोसेस कितें आता? आतां निरो काडपाक आतां काजी वेचून हाडल्यो काय वोवंक बसता. वोवतकूच मागीर मोवता, पांयान मोवता आमी. आतां आमचें मिशीनूय आहा, पूण आमी मिशिनान मोविना. कित्याक आमचे कोण फ्रेंड सर्कल जावं बरे मागते बरे येतात हांगार आनी निऱ्याक म्हणजे उमेद, आमकांय मातशें उमेद दिसता की येवन पियोन वयतात म्हणून. ओके. आनी मागीर आतां म्हाका एक सांग, निरो आता तू निरो इकताय ओ कहें तुजें? ना ना ना, हांवें आयज मेरेन निरो विकूंक ना, पूण आमचेच कोण बरे मागते आहात तांकां दिता बस. तू हितून उर्राकूय काडटाय? हय, उराक काडटा. तो प्रोसेस को आसता तुजो? उराक आतां मोवन हे जाले, मोवलो रोस दवरलो काय 3 दिसांनी भाटी बसता उराकाची. सो त्या दिसा सकाळीं आग घालता. मागीर उराक जाले. उराक जातकूच मागीर सिंगल घालून फेणी काडटा. म्हणजे 2 कवशे घालून एक फेणी करता. आता ही काजी बी आता एकठांय करूंक लायक इज आख्खी प्रॉपर्टी, सो हितून टोटल कितल्यो काजी आहाय? तुका कितले कहे फ्रूट कहे मेळतात वर्साक? हितून आमकां सादारण 1000 भर मुना आहात आमची. 1000 मुना. आनी तेतून एकदां बऱ्यो लागत जाल्यार जातात 10-12 क्विंटल. हय, पूण लागना. आतां काजी चड बऱ्यो लागना, दव पडटा, कितें जाता करपातात. ह्या वर्सा आनी सामक्यो हें जाल्यात. फक्त तें आतां दिसना बरें इतलें. सो हे फुडें व्हरपाक तूं कितें म्हणटलें? फुडें आतां भुरग्यांनी बी करूंक जाय. हें करूंक जाय, कित्याक हें बरें पूण करूंक पळयनात. मातशें खूब त्रासाचें काम जाता, कित्याक आतां उन्यांत लागता आनी खूब म्हणजे खूब त्रास जाता ते आतां काम करपाक. हें आतां आमी आतां करता, आमकां आतां कितें आमचें ओन म्हणून करचेंच पडटा. खाणाचें बी आसता तें करूंक मुश्कील वयता लोकांक. हे आमचे घरचे म्हणून आमकां करूंक बरें पडटा. डिफरन्स बिटवीन हे मशीन आनी ट्रेडिशनल वे? खूब फरक आहा. पाय यूज करता, पांयानी आमी मोवता पळय ते इतले रोस मेळना आमकां. मिशिनान मोवीत न्हू सुबेस मेवता, पूण पांयान आमी कित्याक मोवता? कोणी निरो पियोंक येता मातसो म्हणून निऱ्याक आमचे तेका लागून मोवता. नाल्यार मिशिनान तुका चड बारीक जाता आनी रोस बरो येता, रोस सुबेश येता. आनी आग घालतात, कितें करता पळय. हांगार म्हाज्यो थोड्यो काजी उलपाल्यो 10-25 रोपे उलपाले आनी बरे उलपाले. काजू मेवताले आमकां बरे. उजो लायलो? हय, उजो लायलो कोणें ते उलपाले. हे आतां तुमी तुज्या एन्सेस्ट्रला कडल्यान शिकलाय ते तूं आतां तुवें तुज्या भुरग्यांक शिकयला? भुरग्यांक हांव हाडटा, करतात काम म्हाजे बरोबर, पूण फुडें करतली वो ना करतली ते हांव नको.
केड बी हल्ली तिकीट काढलेली केड बी माणसं. हल्ली